वास्को नगरपालिकेची साबार विशयांचेर खासा चर्चा बसका जाली। बसकेत चर्चा केल्ल्या महत्वाच्या प्रश्नात हिंदू मसणभुयेंत नवनिर्माण आनी सुदारणा, विक्रेत्यांक नव्या वास्को नुस्त्याच्या बाजारांत स्थलांतरीत करप अशा जायत्या विशयांचो आस्पाव आशिल्लो। पळयात। मी जेन्ना पळयता सगळ्यांत वर्स्ट म्हणटा पळय तो मेंटेन करपाक फिश मार्केट। एवरी डे सकाळचें आमकां उदीक मारचें पडटा किंवा रातचें आमकां उदीक मारचें पडटा। तो उदीक घाण आसता आनी आमचो जो न्यू फिश मार्केट आहा पळय तो एक प्रायम एरियेन आसलेलो, सिटी एरियेन आसा। ज्या कारणान फिश मार्केट आसलो सुद्दां न्हू जाल्यार तो भायल्या एरियेक कांय लोकांक त्रास जावपाक जायना, हो एकूच हेतू आसा। त्रास जावपाक जायना जाल्यार रेगुलर मेंटेन आसपाक जाय। म्हणजे ज्या जाग्याचेर समज घाण सुद्दां फिश मार्केट आहा, आमी गेले सुद्दां जाल्यार फिश मार्केट पासून आमकां कळपाक जायना, त्या वासान कळपाक जायना। सो ते मेंटेन करपाक लागून आमी एक एजन्सी अपॉयंट करपाची ठरयिल्ली आसा, ज्या कारणान रेगुलर थंय क्लिनिनेस उरतले आनी सरावंडींग सुद्दां बरें उरतलें। त्या लागून आमी करपाक ठरयिल्लें आसा। नाल्यार कितें जातलें, येदो व्हडलो आमी फिश मार्केट मारला आनी समज घाण जाता, सरावंडींग समज वास येता जाल्यार बरो प्रकल्प हाडून सुद्दां सरावंडींग नेबर्स आमकां बेजारतले। ते जावपाक नाका कारणाक लागून आमी मेंटेनन्स करपाक केलेलें आसा। क्रिमेटोरियमाची म्हटल्यार तुमी गेले आसले सर, परिस्थिती सारकी बिकट आसा, म्हणून आमी एक शिपेडाक लेटर केलेलें बाबा तुमी एक तरी आमकां एक बरें करून थंय दिया म्हणून। आनी तेंच्यांनी रेडी ओके म्हणून सांगलें आनी त्याच्या वर तेंच्यांनी आमकां एक हांवें तांकां एक मशीन दी म्हणलेलें, गॅसीचें मशीन। तें आमी ऑलरेडी कोल्हापूर आनी महाराष्ट्रान पळयल्लें। गुजराताची कंपनी पयर आमी येवन इन्स्पेक्शन केली आनी तेंच्यांनी तें मशीनाचें ऑर्डर बिर्डर ऑलरेडी दिल्ली आनी ते ऑलरेडी फायनलायज जाल्लें। ते मशीन बसोवपाक आमी जेन्ना इन्स्पेक्शन केलें तेंच्यांनी सांगलें आमकां थंयसरली एरिया टोटली बंद जाय म्हणून। एक डोर जाय, 2 डोर, फुड्यान आनी फाटल्यान दारां जाय ओपन आनी आउट वचपा खातीर। म्हणून अरावंड त्याचो ते करपाकूच रेडी करपाक 27 लाख आसा। त्या मशिनाचो कॉस्ट अरावंड 60 to 70 lakhs आहा, वीच गिवन बाय गोवा शिपयार्ड। आनी एक 27 लाखाचो आतां आमकां खंय तरी आमकां म्युनिसिपालिटीक बॅर करपाक जाय। ऑलरेडी हांवें जी सोडाक उलयल्लें आनी ह्या एक बऱ्या कार्या खातीर म्हाका दिसता गोव्हर्मेंटानूय आमकां म्युनिसिपालिटीक हेल्प करपाचो आनी तो 27 लाखाचो फंड आहा तो बेगीनच्या बेगीन दिवचो। टू वर्क ऑन गॅसीचेर। इलेक्ट्रीक कशें आसता, कंटिन्यू तुजी बॉडी खूब आसपाक जाय जाल्यार ताका बिलाय खूब येता। हांगा कशें एक बॉडी तर लास्ट जाल्यार 2 ते 2.5 रुपया खर्च आहा। इवन आतां आमी जेन्ना लाकडां जळयता जाल्यार ताका 4-5 हजार खर्च आसा। पूण ती लाकडां आतां कशें आमी एक तीच लाकडां म्हणून पयलीं आसताले, पूण आतां खंयच्या लाकडां मेळना म्हणून आतां आमी खंयचीय लाकडां जी मेळटा कोणी घालता हाडून दवरता त्या लाकडांनी आमी आसयता। म्हणजे खंय तरी एक बरो एक आसा इनिशिएटीव, कितें ऑल ओव्हर इंडिया चालू आसा आनी म्हाका दिसता आमी एकदां चालू केलें जाल्यार गोंयान आमी फर्स्ट आसतले। चड मेजर एक पॉयंट आहा म्हणटा तो हिंदू क्रिमेटोरियम। आयज आमी पळयलेलें आसा, जेन्ना सुद्दां मरणाक वयता पळय तेन्ना परिस्थिती एकदम बिकट आसा। तरी सुद्दां खंयचे ना खंयचे रितीन आमच्या विश्व हिंदू परिशद, आमचे हिंदू समाज आहा पळय, बाब नाना बांदेकर, ते मेंटेन करता, नो डावट अबाउट इट, आमी काय म्हणना। तरी सुद्दां खंयचे तरी आनीक डेव्हलप करपाक जाय लागून ताका लागून बरें आमचे चॅरपर्सन बरो एफर्ट घेवन खंय तरी शिपयार्डाक सांगून तेचेर रिनोवेशन करून थंय एक मशिनरी बसोवपाची ठरयल्या गॅसीची, जे जितून ते LPG गॅसीचेर आमी तो एक बॉडी आमच्यान रन करून गावता आनी ताका थोडो एक्सेस एमावंट जाता, सुबेज जाता एमावंट। तो सुबेज एमावंट आमी जी सुडा कडेन मागपाचो ठरयलेलो आसा, डिसिजन घेतलेल्या आनी म्हाका दिसता तो सुद्दां एक बरो विचार केल्लो आसा। ओवरऑल पळोवपाक गेल्यार सगळे बरें डिसिजन घेतलेलें आसा। आनी एक पॉयंट आमकां सगळ्यांक खबर आहा की बस स्टँड शिफ्ट जावपाचो आसा, पूण अजून ते कांय येवंक ना। पूण बस स्टँडाच्या कर्मचाऱ्यान आमकां एक लेटर मागलेलें आसा की NOC मागलेली आसा की थंयसर जे डेपो आसा तांकां म्युनिसिपालिटीची NOC जाय, थंय कांय पोल्युशन जायना म्हणून सांगपालो। ते एक आमी NOC घेतलेली आसा, ते एक आमी कदंबाक दिलेले। अशे मेजर आमी पॉयंट्स घेतलेले आसा। गोवा 365 खातीर हिरू महाले आनी सानिका नागवेकार।